Mitiasan Batagyoya. Paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca Vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca Vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca Vera Amche paso Jesu lagi vinotiku. Oi Bapa, Hari Putra, Hari Rohnya, Adi Mani soda soroika amen Bogda Shavera Amchaskara Amchipaso Saiva Jesu lagi Bogda Francisca Vera Amche paso Jesu lagi vinotiku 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 Oi Bapa, Hari
pasó se va, Gesù la prima. Bogda Francisca Vera, Amche pasó Gesù lagi vinotigo. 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 Mohima Bapa Hari Putra Hari Gopi Hotnya Hari Adam Hari Soda Soda Somoiga Amen. Bogda Shavera Amchaskaya Amchi Paso Saba Gesù lagi. Bogda Francisca Vera Amche paso Gesù lagi vinotigo. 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 Mohima Bapa Hari Putra Hari Gopi Hotnya Hari Hari Sada Sada Somoiga Amen. Bogda Shavera Amchaskaya Amchi Paso Saba Gesù lagi. Bogda Francisca Vera, Amche paso Gesù lagi vinotigo. Bogda Francisca Vera, Amche paso Gesù lagi vinotigo.
आमचे पासो जेसु लागी विनोती को Volta Francisca vera, आमचे पासो जेसु लागी विनोती को Volta Francisca vera, आमचे पासो जेसु लागी विनोती को महिमा हानी होता हानी होती बहुत बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेसूच्या पोरगोटणारा आनी संदेशकारा, जेसूची बरी खबर दिवंक तूं आपलो देश सोडून देसा देसांनी भोंवलोय आनी आमचे गोंयचे भुमीचेर तुजें पावल दवरून आमकां जेसू दिलो. तुज्या भावार्था वरवीं आमकां भावार्थ मेवलो. तुज्या पावलांनी आमची पुर्वजां आपल्या भावार्थाचें जिवीत जियेलीं आनी आमकां तुवें दिलोलो भावार्थ दिवन वाडयलीं. तुज्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासत जेसू लागीं विनोदी कोर म्हूण मागतां. तुका जाय तें माग. जेसूच्या सैनिका, आमकांय जेसूच्या मोगाचे आनी बरे खोबरेचे परगोटणार जावं. जेसू कडेन माग आनी आमचे वयली सगळी पेस्त पिडा आनी हो वायरस पयस कोर आनी आमचे धर्मग्राम एक भावार्थाचो दिवो कोर. हें आमी मागतां बागयोन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून जेसूचे नांवीं. आमेन. परिशदेचे मागणे. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येताव. तुजे मुखार हाजीर आसाव. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमची पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलोवंक आमकां शिकय. आमी असोक्त आनी पातकी आमकां घुसपा गोंधळाक सांपडूंक दिवं नाकाय. नेणारपणाक आमच्या करण्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाकाय. तुजे सोवे आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक स्वता सरशिली कडसरना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूंक. हें सगळें आमी तुजे लागीं मागताव. तुजो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.
समोर गोठा आमची तोंडा उल्हासा जोय जोय सर्वेस्परा आमची मोना संतोषता आमची समोर गोठा आमची तोंडा उल्हासा जोय जोय सर्वेस्परा तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. तुमकांय देव बरी सांज दिवं. तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. तुमकांय सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. खरेंच भशेन तुमच्या नांवान आयज हांव फादर कॅजिटन रॉड्रिक्साक येवकार दिता. खरेंच भशेन आमच्या शेजारच्या इगोजेन फादर आसा तो आपलो वेळ काडून आयला. देखून फादर तुमकां आमचो माये मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवंक आनी ह्या मीस आमचे पासत भेटोवंक तशेंच देवाचें उतर परगटूंक. आयच्या मिसाची इंतेन्सावा हे भाशेन युरोनोविसाच्या आत्म्यांक मीस वेडिता ताची भयण. तेच भाशेन फ्रांसीस शावेराच्या मानाक मीस वेडिता बुधवारचे पावणेकार. तशेंच डायगो आनी जेसीचे बरे भलायके खातीर मीस वेडिता डायगो डिसोसा. सायमन मेंडोसाच्या आत्म्यांक मीस वेडिता शेम डिसोसा. बोस्त्यांव आनी फुलाच्या आत्म्यांक मीस वेडिता रोसालीन मेंडोन्सा. फ्रांसीस आनी इथोर हांच्या आत्म्यांक मीस वेडिता रोसालीन मेंडोन्सा. भाग्यन फ्रांसीस शावेराच्या मानाक मीस वेडिता रोसालीन मेंडोन्सा. फावर संशाक मीस वेडिता लुइसा डिसोसा. देवाचे उपकारांक वेडिता लुइसा डिसोसा. शाम फ्रांसीस शावेराच्या मानाक वेडिता सिल्विया मानियल डिसोसा आनी तशेंच जोस्फीन डिसोसा. आनी देवाचे उपकार आठोवंक आनी भाग्यन फ्रांसीस शावेराच्या मानाक मीस वेडिता लॉरेन्स आनी सेलिना डिसोसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यान न्हू आमी सगळीं एकाच देवाची चड मोगाची आनी आपुरबायेची भुरगीं. देव आमचो सगळ्यांचो एक सारको मोग करता. ह्याच मोगान आमी एकामेका थंय जिवंक गरज. समाजान नदर मारल्यार जायतीं आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या कारणांक लागून ह्याच आमच्या भावनेंत उणेपण भोगतात. भायर आयलेलीं कशीं आसात, दुखवलेलीं जाल्यांत, कोण नासलेल्या भाशेन जियेतात आनी तांच्या जिवितांत कसलोच बरवसो ना कसो तांकां दिसता. समाजा भायर आसलेल्यांक नव्या जिविताचो बरवसो दिवंक आमचे क्रिस्ती आपोवणे. तर ह्या मिसा भेटेंत त्याच देवाची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवान आमकां जण एकल्याक मोगान रोचल्यान आनी देवाक जाय आमी एकामेकाचो मोग केलेलो आनी खेरीत भाशेन दुबळ्या धाकट्यांचो आनी जी समाजाच्या देगेर कश्टावतात दुखावतात अशा लोकांचो जायते फावटी दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमकां सुयेग मेळटा. पूण हे सुयेग आमी संवसारी वंदवण्याक लागून वगडायता आनी हो देवाचो मोग जो आमच्या काळजान आसा तो दुसऱ्यांक दिवंक कमी पडटा. खेरीत भाशेन असल्या वेळांचो आमी ह्या वेळार उगडास करुया आनी जरी तर दुसऱ्यांक आदार दिवंक कश्टा दुखांतल्यान तांकां वयर काडूंक आमच्या मदतीचो हात दिवंक आमी कमी पडल्या जाल्यार ह्या वेळार देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे जोडून ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आयती जावया.
केलोल्या सगळ्या पातकांची दूख धरून आमी खालत्या काळजान आनी मनान सगळी सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव बिणानू म्हजो गुन्हे विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंसदाचाक वार मोरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव बिणानू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी ओतम्याचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान चलोवंक आनी देखीन चलूंक भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक तुवें पवित्र सोबेक दिलोय. ताचे विनवणेन ताणें उतरान शिकयलेलो तो भावार सांबाळूंक आनी देखीन पाळूंक तो सर्गीची वाट चलूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवन जाकोबाच्या चिटीवेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनू, हाचो तुमी उगडास दवरात. आमी सगळीं आयकूंक सुडसुडीत जावची, पूण उलोवपान आनी राग दाखोवपान आमकां उतावळाय आसची न्हय. कित्याक आमी मनशां रागान कितेंय करता तेन्ना देवाची मोगाची मांडावळ आमी पाळूंक पावना. ह्या खातीर सगळें मेळेपण आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात. देवान तुमच्या काळजांनी आपलें उतर ओंपलां आनी हें उतर तुमकां तारण दिवंक शकता. तर हें उतर खालतिकायेन मानून घेयात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोव नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. जी कोण उतर आयकतात पूण तें पाळिनात ती आपणात आपल्याच तोंडार एक आरशांत पळयतल्या मनशा सारकी. ताणें आपणाकूच बरे भाशेन पळयलें, मागीर ती गेली आनी आपणाच्या सारकें कसलें आसलें तें विसरली. पूण सत्तेची संपूर्ण समर्थ नियाळता आनी तिका थीर मारता आनी आयकून विसर घालिनासतना आपल्या कोरण्यांनी ती पाळता. ती आपूण करता त्या वरवीं भाग्यवन जातलो. कोण आपूण भक्तिवन मनशां म्हूण चिंतात, आपली जीप ती दामून दवरिनात जाल्यार तांची भक्ती पोलकी. ती आपणाकूच फसयतात. अनाथाची आनी विधवांची तांच्या त्रासान आनी गरजांनी काळजी घेवप आनी पातकान लोबदवलेल्या संवसारांत हांव मेकळी रावप, हें की देवा आमच्या बापा मुखार शुद्ध आनी निश्कलंक भक्तीपण. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. जबाब गीत गायन क्रमांक 100, पान क्रमांक 72, हिम नंबर 100, पेज नंबर 72.
जेसू मोच्या देवा जेसू मोच्या राया जेसू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सोला जेसू मोच्या देवा जेसू मोच्या राया जेसू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सोला कुयसोर मोचो सोदू करो तुझे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें जेसू मोच्या देवा जेसू मोच्या राया जेसू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा कुयसोर वचो सोदू करो mój pas tu zjesz mozo somia tu zomo mozo usła Jezu moja deva Jezu moja raya Jezu moja jiva moja deva moja sarva Sporanzo bora, hallelujah. Na kon Deutache sarko, hallelujah. Sorve sporanzo bora, hallelujah. Na kon Deutache sarko, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातयो परमणे शिसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दोतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवडी शेडयांक आनी बोकड्यांक कुशीन काडटा तसो तोय सगळ्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो शेडयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलो न्हू येयात आनी संवसार रोचल्याक तुमकां तयार केला ते राज तुमचें दायज म्हूण घेयात कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव वाटसर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली
बंद करून आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली त्या वेळार प्रामाणीक मनशां ताका सबाब करून विसारतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पडोवन शेवंक दिलें, तानेल्लो पडोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसर कसो पडोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पडोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वा बंद कडेन आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगतां, म्हज्या ल्हाना भाव भयणींक मदल्या एकल्याक शें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भाव भयणांक जें तुमी कितें केलें तेंच म्हाका केलें. प्रितीच्या भाव भयणांनो, एक भिकारी मनीस एक दीस एका श्रीमंत मनशा कडेन वता आनी ताचे लागीं जेवण मागता. हो श्रीमंत मनीस ह्या भिकारी मनशाक ताका सांगता, तूं थंयच राव, फुडल्या दारान भितर येवं नाकाय. तो बेगी भितर वेता, फाटल्या दाराची कडी काडटा आनी ताका फाटल्या दारान आपल्या घरान भितर घेता आनी ताका जमनीचेर बसयता आनी ताचे पासत कितें उरलालें जेवण आसा तें हाडूंक वेता. आनी हें उरलेलें जेवण हाडल्या उपरांत तो त्या भिकारी मनशाच्या सामकार दवरता आनी भिकारी मनशाक म्हणटा, थांब, आतां जेव नाका, इतल्यांत आमी मागणें करुया आनी मागीर तूं जेव. आनी श्रीमंत मनीस ह्या भिकारी मनशाक सांगता, हांव जें म्हणटा तूं म्हजे फाटल्यान म्हण. आनी हो श्रीमंत मनीस म्हणटा, आमच्या बापा स्वर्गीच्या. जाल्यार श्रीमंत मनीस गरीब मनशाक सांगता, आतां तूं म्हण फाटल्यान. आनी हो भिकारी मनीस ताका म्हणटा, तुज्या बापा स्वर्गीच्या. श्रीमंत मनीस म्हणटा, ना, आमच्या बापा स्वर्गीच्या अशें म्हण. परतून तो म्हणटा, तुज्या बापा स्वर्गीच्या. श्रीमंत मनशाक राग येता. तो म्हणटा, हांव तुका सांगता आमच्या बापा म्हण आनी तूं तुज्या बापा म्हणटाय. आनी हो भिकारी मनीस श्रीमंत मनशाक सांगता, जरी तर तो आमचो बाप आसा जाल्यार आमी दोगूय भाव आनी आमी दोगूय भाव आसाव जाल्यार तूं म्हाका फुडल्या दारांतल्यान भितर घेतलो आसलोय, पूण तुवें म्हाका फाटल्या दारांतल्यान घेतलें. जर तो आमचो बाप आसा, आमी दोगूय भाव आसाव जाल्यार तूं म्हाका उरलेलें जेवण, शेळें जेवण हाडून दिवचो नासलोय. जर हांव तुजो भाव आसा जाल्यार तूं म्हाका जमनीचेर बसोवचो नासलोय, टेबलार ना तर खुर्चेर बसयतलो आसलोय. देखून घडयेक हो तुजो बाप जावं येता, आमचो न्हय, कित्याक हांव तुजो भाव न्हय. आनी हांव तुजो भाव आसलोलो जाल्यार जे भाशेन तूं तुज्या घरच्यांक, तुज्या भावाक, भयणींक वागणूक दिताय तशीच तुवें म्हाका दिली आसती. आनी ह्या श्रीमंत मनशाचे दोळे उगडटात. ताका इतलेंच पुरो हें सजमोन घेवंक की आमी सगळीं एकाच बापाची भुरगीं आसाव. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, पळयात, आमी ज्या स्वातेचेर रावता, ज्या वाड्यांत रावता, गांवांत रावता,
थंय आवती भोवती जर नदर मारली जाल्यार कितले लोक आयज दुखीन आसात, कश्टान आसात, त्रासान आसात. आनी गेले 1.5 वर्स 2 वर्स जर आमी पळयले जाल्यार कोरोना महामारीक लागून जायत्या जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्यो. जे कोण मोलमजुरी करताली तांची कामां गेलीं. लोक गरिबीक सांपडले. जायत्या जाणांच्या घरान दुयेंसां आसात. थोड्यांक कोरोनाचें दुयेंस जालें आनी जायतीं लोकां ह्या कश्टान, दुखान, त्रासान कश्टावतात. आनी आयज खेरीत भाशेन ह्या आयच्या नोवेनाच्या 8व्या दिसा जेन्ना तुमी तुमचो पात्रोण भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे फेस्ताची, ताच्या फेस्ताची परब तुमी समारंभूंक वेतात. आयज आमकां जण एकल्याक आमंत्रण आसा समाजाच्या देगेर आनी निराशीपणान जियेतल्यांक नवो भरवसो दिवंक. मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो देवा बापाचो भरवसो कसो, देवाचो मोग दिवंक हर एक मनशाक. जेजून खंयच्याच लोकां मदें भेदभाव करूंक ना. जावं आंधळो, थोटो, लुळो, पांगळो कोणूय जावं आरेन पडलेलो, जाका कोड फुटल्यात, कुश्ठरोगी मनीस, हर एक मनशाक मोगान आनी दयेन जेजून आपणायले. आनी आयज ह्या जेजूच्या पावलांनी चलोवची गरज आसा. आयज आमचो पात्रोण भाग्यवन फ्रांसीस शावेर हाच्या पावलांनी ताचें उदाहरण घेवन चलोवची गरज आसा. आमी वर्सान वर्स ह्या इगर्जेन येता, नोवेना करता, ह्या भाग्यवंताचे वेगवेगळे गूण नियाळता, ते आयकता, पूण ते आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी चलोना. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमकां दोळे आसून आमी पळोवंक सोदिना. आमकां कान आसून आमी आयकोंक सोदिना. आमकां हात पांय आसून दुसऱ्यांच्या आदाराक पावोवंक आमी सोदिना. पूण भाग्यवन फ्रांसीस शावेर 11,000 समुद्र मैलाचे प्रवास करून लागीं 13 म्हयन्याचो बोटीन प्रवास करून तो आमच्या देशांत आयलो. हांगासल्यान मिसाव करीत करीत तो चायनाक गेलो, चायनाच्यान जपानाक पावलो. कित्याक पासत? पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगा पासत. ताणें आपल्या कुडीच्या दोळ्यांनीच न्हय, भावार्थाच्या दोळ्यांनी, मोगाच्या दोळ्यांनी हर एक मनशाक पळयलो. ताचें कस दूख नाटाप करूंक तो वावुरलो. देवाची बरी खबर ताणें दुसऱ्यांक दिली. आनी आयज जर तुमचो आनी म्हजो भावार जिवो आसा जाल्यार ह्या फ्रांसीस शावेराच्या मिसावाक लागून. दुसरें उदाहरण मोगाच्या भाव भयणांनो, भाग्यवन मदर तेरेजा. सादी मनीस कोयेतान जियेताली. एक टिचर ती आसली, पूण प्रवास करतना तिणें पळयलें कितले लोक रस्त्याच्या अवती भोवती वेगवेगळ्या सुवातेंचेर कश्टावतात, दुखान आसात, त्रासान आसात, अनाथ आसात, पिडा रोगान कश्टावतात. आनी असल्यांच्या सेवेक ती धांवून गेली. ही सेवा मोगाच्या भाव भयणांनो कोणाकूच आपशीच करूंक जायना. जो देवाच्या मोगान आसा, जो देवाचो मोग जियेता, जाणें आपणाचोच मोग केला, जाणें आपणाकूच आपणायला, तोच मनीस दुबळ्यांक, धाकट्यांक, कश्टावतल्यांक, त्रासान आसलेल्यांक आपणावंक शकता आनी ताचो मोग करूं शकता. जे भाशेन बाबासाहेब आंबेडकरान
जेन्ना भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत दलितांचे कश्ट आनी दूख पळयलें. तांचे कश्ट आनी दूख पयस करूचे पासत तो वावुरलो. हालींच्याच काळांनी आमी पळयता, आयकलोले आसा, टीव्हीचेर वाचलेले आसा, न्यूजपेपरान, फादर स्टान स्वामी आदिवासी लोकां पासत तांचे हक्क राखोवचे पासत वावुरतालो. गरीब लोकां ती सरकारी येवजण्या पासून ती पयस आसताली. तांचो हक्क दाखोवंक, तांकां शिकोवंक, सत कितें वायट कितें स्वताचो मार्ग दाखोवंक तो वावुरलो. ह्या लोकांच्या जिवितांतले कस दूख त्रास पयस करूचे पासत तो वावुरलो. आनी पळयात, शेकी आपलो जीव ताणें दिलो. बरें काम करप म्हणल्यार इतलें सोंपें न्हय. जेन्ना जेन्ना आमी बरें कार्य करूंक वेता, घडयेक आमकां जायतो त्रास जातलो. लोक आमकां नांवां दवरतले, थोडे लोक आमकां मदत करूचे नात. पूण जेजूचेर आमी नदर मारली जाल्यार जेजू, पारिजेव, धर्मशास्त्री, जुदेव जेजूचे आड सदांच गुणगुणटाले. पूण जेजून आपलो बरो वावर करूचो सोडूंक ना. आनी देखूनच आयचे शुभ वर्तमान, मातेवाचे शुभ वर्तमान 25वो अध्याय हातले जेजूची उतरां आमी आयकलोलीं आसा. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणां मदले एकल्याक जें कितें तुमी केलां तेंच तुमी म्हाका केलां. आयचें हें शुभ वर्तमान जें वाचलोलें आसा आमकां आमच्या निमाण्या दिसाचो उगडास करून दिता. निमाण्या दिसा आमचो न्याय कसो जातलो. ज्या मनशान कश्टान आसलोल्यांक, त्रासान आसलोल्यांक, दुखान आसलोल्यांक आदार दिलो, तांचे कस दूख त्रास पयस करूंक वावुरली, जाणें दुसऱ्या सवे मोग दाखयलो, तांकां सासणाचें जिवीत फावो जातलें. आनी झडटेच्या दिसा देव आमकां हो एकूच प्रश्न विचारतलो, तुवें म्हजो आनी म्हज्या पोरजेचो कितलो मोग केलाय. ह्या एका प्रश्नार मोगाच्या भाव भयणांनो आमचो न्याय जातलो. आनी शुभ वर्तमान सांगता, जे भाशेन बोकडांक आनी शेळयांक वेगवेगळे करतले, तशें जाणी बऱ्यो करुण्यो केल्यात, जाणी दयाळ्यो करुण्यो आपल्या जिवितान आदारल्यात, तांकां सासणाचें जिवीत फावो जातलें. आनी जाणी दुसऱ्याचो मोग करूंक ना, दयाळ्यो करुण्यो आपल्या जिवितान आदारूंक ना, तांकां घडयेक एमकोण फावो जावं शकता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जरी तर आमकां आमच्या पात्रोण भाग्यवंत फ्रांसीस शावराच्या पावलांनी चलोंक जाय जाल्यार, जरी तर आमी जेजूची पाटलावदारां आसाव, ताचो मोग करताव आनी ताचे फाटल्यान वचोंक सोदताव जाल्यार आमी आमच्या जिवितान दयाळ्यो करुण्यो आदारूंक जाय. आयचें शुभ वर्तमान आमकां तेंच सांगता, जेन्ना हांव भुकेल्लो आसलो तुवें म्हाका जेवंक दिलें, हांव तानेल्लो आसलो तुवें म्हाका पिवंक दिलें, हांव विंगळो आसलो तुवें म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव बंदखणीन आसलो तूं म्हाका भेट करूंक आयलय, बुजवण दिलोय. हे भाशेची मोगाच्या भाव भयणांनो आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी जेन्ना आमी हें करतले आमकां सासणाचें जिवीत खात्रेन दिलोलें आसा. आमी जेजूच्या उतरांचेर भरवसो दवरुया. जरी तर आमी आमच्या जिवितान बऱ्यो करुण्यो आदारताव जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत आसा. देखून जी काणी हांवें तुमकां सांगली, श्रीमंत मनशा भाशेन आमी जावया नाका, कित्याक सर्गीचो बाप आमचो बाप एकूच आसा. आनी आमची ही भाव भयणां कश्टावतात, दुखावतात, त्रासान आसात, आमी तांची भाव भयणां जावन आसाव. आनी देखून जी परिशद 2023 सालांत जावची आसा, भाग्यवंत पाप साहेब फ्रांसीस आमकां सांगता, जी समाजाच्या देगेर आसात, दोज ऑन द पेरिफरी, जी समाजाच्या देगेर आसात,
कश्टावतात, दुकान आसात, त्रासान आसात, ह्या लोकांशी वचात आनी तांकां विचारात, तांचें मत जाणून घेयात इगर्ज माते विशीं. आमकां जाय जण एकलो ह्या देवाच्या व्हडल्या कुटुंबान, व्हडल्या हिंडान एक जालोलो. आनी देखून ही जी परिशद जावची आसा, जावन आसा एकचाराची आनी सहभागेलीपणाची. जरी तर आमचो एकवट आसा, कित्याक देवा मुखार आमी सगळीं एक, गरीब श्रीमंत, कश्टावतलीं, दुखावतालीं, सुखान आसात सगळीं, भुरगीं, जाणटीं, तरणाटीं, सगळीं आमी एक. आनी देवाचें मिसाव करूंक आमकां हर एक मनशाची गरज आसा. देखून पयले सुवातेर आमचो एकचार आसूंक जाय, आमचो एकवट आसूंक जाय. आनी ह्या एकवटा वरवीं ह्या देवाच्या मिसावान आमचो सहभाग दिसून येवंक जाय. आमी हर एक कार्यान, जावं इगर्जेच्या हर एक चळवळीन, सेवा धर्मान भावार्थान आनी एकवटान वांटो घेवंक जाय. आनी तेन्नाच हे देवाचे मिसाव फुडें वेतले, बरे भाशेन शार्ती पावतले. दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवंक जावन आसा आमचे मिसाव. आनी हे मिसाव पुरे करता आसतना आमच्या पात्रोणाचेर नदर मारुया, ताची मध्यस्थी मागुया, ताच्या आदारान देव बापाची कृपा मागुया की आमी हर एक घडयेक जेन्ना दुसऱ्याचे कश्ट, दूख, त्रास पळयता, तांच्या आदाराक पावोंक, तांकां आमच्या मदतीचो हात दिवंक आनी तांकां ह्या कश्टांतल्यान, दुखांतल्यान, त्रासांतल्यान भायर काडूंक. हे सगळें करूंक आमकां ह्या आयच्या 8व्या नोवेना दिसा आनी येतल्या हर एक दिसांनी कृपा लाभची म्हूण मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया आनी थोडी आमची मागणी, आमचो गरजो देवा मुखार दवरुया. आमचे यादनीक तशेंच मोटवाशी समाजाचे देगेर आसलोल्यांक नव्या जिविताचो बरवासो दिवंक वावुरतात. तांच्या ह्या वावरान देवाची मोजत आनी सगळे तरेची सोंपेपणां तांकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी समाजाच्या देगेर आसलोल्याच्या हिता खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लावंक आनी आपल्याच्या ओस्तोंगी तांच्या गरजा आकांताक पावंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची निराशीपणाक लागून जायतीं जाणां आडेचे उपाय घेवन वायट रस्त्यार पावल्यात. असल्यांक बरें मार्गदर्शन फावो जावंक आनी आमी तांचे सोवे हुस्को दाखोवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या समुदायांत समाजाच्या देगेर आसलोल्यांक निराशीपणांक सांपडलोल्यांक एका मनान एकठांय येवन फावो ती मजत तांकां दिवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची राखण कर. सगळे आमी ह्या वेळार आमचे हात जोडुया आनी आमच्या मनांत आसलेल्यो आमच्यो गरजो, आमचे हुस्के, आमचे आवडे, आमची चिंतनां, आमच्यो दुखी खंती, तशेंच ज्या भावार्थान ह्या देव मंदिरांत आमी आयलोली आसा सगळ्यो आमच्यो येवजण्यो ह्या वेळार ह्या आल्तारा मुखार दवरुया आनी ह्या वेळार भावार्थान केल्ली ही मागणी देव आयकता. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचेर विस्वास दवरून थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो, आमचे आवडे हुस्के खंती आमी तुजे मुखार दवरल्यान दयेन ते मानून घे म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गायन क्रमांक 175 पान क्रमांक 103 175 पेज नंबर 103. आमच्या राणी घेऊन मारल्या तुका भेटूक देऊ. आमच्या गोष्टी वावराच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो. उडो गोवा पिठाचो Zoro Rakarosaso Zautyo Amcha Gardigyo Amcha Salva Salvacho Udo Goa Pitaso Zoro Rakarosaso आमच्या सर्वा सावाच्यो. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मुल्मेक आमच्या नक्क्या पवित्र शुभेच्छा देवान सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो यत्न समर्पून तुजें थरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवूंक सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाजुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानांक ही नोवेना करूंक तूं तुजे पवित्र सोबेक फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्याच मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय.
देखून देवदूता आनी भोगता सांगातीन निरंतरीन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कोशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू तुझे मरण आमी समरता. तुझे पुरो जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या हेर आमी अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, ऑलवीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रिती मोखान वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या चाकरा आनी चाकणी ह्या फिगर्जेंतान मरण गेलेल्या सणेकल्या आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपण वेलाय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबर ती मेली, तशीच ताचे बाराबर ती पुनर्जीवन जावं.
पुनर्शोणपणाचो बरोस धरून मेल्या 13 आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेलेले सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आनी ह्या फिगोन रावतल्या दरेका कुटुंबाची त्या कुटुंबान जी येतल्या दरेका सांदेची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जोसे ती सपोती, बागयोन दोमृता आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताम, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडोनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी सगळीं भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरवेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवोजकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोरा कांतांतली वाटाय. कितें राज सोडगी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशी परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सौम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी हो जावन आसा जिवो जेजू, जे समाजाच्या देगेर कश्टावतात, दुखावतात, त्रासान आसात, तांचे कोस दूख त्रास पयस करूंक तो आयलो आनी ताणें तांचे कोश्ट आनी दूख पयस केले. ह्या जेजूच्या पावलांनी चलूंक आयज आमकां आमंत्रण आसा. देखून ताच्या जेवणाक भावार्थान आयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें भितर वचचें म्हाका फावना, पूण तशें एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सौम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आदाराक आशिल्ल्या आम्हा समेस्तांक सासणाच्या आसपास. Aşağı, uloy
मोना हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसा दिसा तिणा तिणा कातिवून मुहूर्ताची म्हज्या मोनाची तांतनां जेजू भाशेन आशे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना कांयच म्हजें देवूळ कशें म्हज्या मोगाळ देवा खातीर चिंता तशी स्वप्नां म्हजी स्वर्गांतल्या सोयऱ्या खातीर जेजू भाशेन आशे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना म्हज्या मोगाळ जेजू भाशेन म्हज्या देवाक सांगचें हांवें तुजीच खोशी म्हजीच खोशी तुजीच खोशी करची तुवें जेजू भाशेन आशे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना म्हज्या मोगाळ जेजू भाशेन सगळें हांवें सोंसलें म्हजी दुदां सगळें जाका जोडचें जेजू भाशेन आशे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना म्हज्या जेजू भाशेन हांवें पूर्णतायेन पोवचेलें आनी ताका मेच्या वेळार ताचेच भाशेन दिसचेलें जेजू भाशेन आशे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आशे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना प्रार्थुयां. स्वर्गीच्या बापा, भाग्यवान फ्रांसीस शावेरान तुजी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वाशीपणी सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोशाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भाव भयणींची मोगान चाकरी करूंक आनी शेकीम ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आयज जावन आसलो नोवेनाचो 8वो दीस.
आनी फाल्यां वेस्पर्स म्हटल्यार बेस आनी तें मीस आसतलें सांजचे 6 वरांचेर. फाल्यांचें बेस आसतलें सांजे 6 वरांचेर. खेरीज भशेन मोशे दिनवास जी कोण आयज सोपाई करूंक आयल्ली तांकां आनी आजुनूय उगडास करून दिता ज्या वाड्यांची नांवां घेतल्यान एकलो तरी येवचो ही गरज आमची आसा. इल्लो हातभार लावचो कित्याक ही गरज आख्ख्या आजगांवच्या वाड्यांतली आसा. देखून जे येवंक ना तांचे हांव उपकार आडयतां येवंक ना म्हणून दुसरे फावटी येयात. मोशे दिनवास तरणाट्यांक आयच्या मांडावळे खातीर तशेंच म्हजे दिनवास फादर कॅजिटनाक जो आयज आमचे मदें आयलो आनी आमकां आमचे खातीर हे मीस भेटयले आनी तशेंच देवाचें उतर परगटलें. देखून फादर आमचे तुमकां दिनवास आनी फाल्यांच्या बेस्ताक येयात आनी आमचें बेस्त सोबून व्हरात. तशेंच फेस्ताकूय तुमकां आमंत्रण आसा आनी स्पेशल ह्या दिसा ह्या वर्सा फेस्ताक स्पेशल आयटम आसा तो आमी फेस्ता दिसांत उगडापो करतले. खरेच भाशेन विनंती करता पार्टी रावंशाक थोड्या लोकांक जे चणे हाडलेले आसात जे आमी विंगतले आयज फाल्यां आनी परवां ताची पॅकेटां करूंक आमकां इल्लो आदार दिवशाक हांव विनंती करतां. तेच भाशेन सगल्या तरणाट्यांक जे आयज ह्या मिसाक आसात ताणें पार्टी रावचे आनी क्रीप आनी सांता क्लॉज अशी कितें वस्तू आसात वो नान ताची खबर घेवची. फाल्यांची मांडावळ करतात PPC मेंबर तातूंत ताणें लिजन ऑफ मेरीच्या लोकांकूय घेवचे म्हूण विनंती आसा फाल्यांच्या वासपांनी. फेस्ताच्या दिसा सांगले त्या प्रमाणे 2 मिसां आसतलीं 8 आनी 10:30. जेन्ना मिसूच नासले तेन्ना हांवें म्हणटा मीस ना. आतां मीस आसा जाल्यार म्हाका पयले जाय दुसरे जाय पूण जे वाडे दिलेले आसात त्या वाड्याच्या लोकांनी त्या मिसाक येवचे. सकाळीं मदलो वाडो वयलो वाडो खायलो वाडो आनी तिरोडा आनी दुसऱ्या मिसाक आर्ले वेळागर रेडी मडेवाड आनी इरमांव. जाता तितले एडजस्ट करुया जाता तितली पयस बसोया आनी ह्या वर्सा आमकां देवान ही परब फावो केल्या देखून देवाक अर्गां दिवया आनी आमी ती बरे भाशेन समोरुमूंक देवाचोच आदार आनी कृपा मागुया. निमण्या आशिर्वादा खातीर उबी रावया. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमचे हात जोडुया आनी आमच्यो मानो बागोवन आमी देवाचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Soy mi
राजाचो मोलो बारिसा शिकून गेलो तुय सोरी नास्ता म्हाका मेलो बारिसा शिकून गेलो तुय सोरी नास्ता